ह्या सांगती रोपवेचा इश्यू खूप जाता. इवन एक्टिविस्टांनी वन ऑफ द एक्टिविस्ट सेड बाबा ह्या आमच्या हेजे विरोध असता ना रोप वे अजून म्हाका दिसता टेंडर बीन जाल्लेलो ना. रोप वे येता हे म्हाकाय सुद्दां अजून येना म्हणजे टेंडर जावंक जाय कोणाक वर्क ऑर्डर दिवंक जाय. सो रोप वे जातलो काय ना तो म्हाका अजून खबर ना. पूण जर जालो तो असो जाल्यार ते प्लॅनिंग तेंच्यांनी चॅक करपाक जाय की तो तेजे लँडींग जे आसा हें पणजे आसा आनी तो रेस मागस फोर्टाचेर येवन फक्त फोर्टार तो दाखयतले लोक आनी थंयच्यानूच परते वचपाक ताका सकयल येवपाक बीन कांय ऑप्शन ना. सो वयल्या वयर तो फक्त टुरिस्टा खातीरच जातलो फक्त ट्युरिस्ट आनी तो वयरच्यान वयर म्हणजे थंयच्यान आनी देंवोन बीन तशें कांय ना. थंयचे आसा तांकां येवपाक बी कांय ना. सो ते फोर्ट आसा म्हणजे जो हांवें प्लॅन पळयल्लो पयलीं 2 वर्सां पयलीं तो ते फोर्टाच्या वयर लँड जाता आनी ते लोक फोर्टान म्हणजे देंवलो काय ना तूं फोर्टान देंवलो ते अर्दे वर थंय लोकांक फिरपाक मेळ्ळें आनी मागीर वयर वचून म्हणजे दुसरी कितें बुगी येता तितून बसून वचपाचें न्ही म्हणजे महाराष्ट्रान बीन आसा पळय त्या टायप. पूण सकयल ताका येवन जावं गाडयेन कितें वचपाक बीन तशें कांय प्रोविजन तुमकां अपडेट केलेलें आसा लेटस्ट अपडेट बिकॉज ह्या दिसान करता ना. आमी ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरा कडेन हांव लास्ट टायम डिस्कस केल्लें तेणें म्हाका सांगलेलें की टेंडर प्रोसिजर बीन कांय जाल्लो ना अजून म्हणून. सो आय वील फर्दर डिस्कस म्हणजे येवपाचें आसा कितें आसा तो कांय ना. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट तो बजेटान आसा काय ना ते सुद्दां आमकां पळोवचें पडटलें. बजेट आतां फुडलें सेशन आसा दिसांनी तशें. बट इफ इट कम्स यू विल सपोर्ट द प्रोजेक्ट. इट इज अ गुड प्रोजेक्ट. ऑफकोर्स जालो जाल्यार तो इट इज अ गुड प्रोजेक्ट. But there is a talk that this ropeway is coming for this casino. No, exactly. That is what I'm trying to. Somebody who is making allegations should first see the खंयच्यान लँड जाता, खंयच्यान येता, खंयच्यान लँड जाता. सो हे सगळें पयलें काय ताका कळटलें, लोकांक कळटली आयडिया की हो कसिनोक लागून येता काय टुरिस्टाक लागून येता पळय. इट इज अ सिग्नेचर प्रोजेक्ट एक्चुअली. रोपवे असो प्रोजेक्ट आमच्या हितून ना. सो आयलो जाल्यार तो स्पेशली हांव सांगता कित्याक ताका सकयल गाडयो बिडयो वचपाचें तशें कांय ना. आयलो तो लँड जालो फोर्टान थंय अर्दे वर ट्युरिस्ट कोण फिरतलो आनी त्याच बुकीन बसून पणजे देंवतलो. सो तेजे टिकेट कावंटर बीन आहा तो आमच्या रेस मागीर सायडीन कांय ना. टिकेट कावंटर बीन सगळे पणजे गार्डन महावीर पार्क आहा पळय थंय आसतलो. तुवें टिकेट काडली थंय बसले तूं थंय गेलो ते अर्दे वर थंय ते फोर्ट पळयलो सगळो आनी थंयच्यान बसले आनी परते आयले आनी पणजे लँड जातलो आनी थंयच्यान वचप आसा. कितली प्लेस आसा त्या सायडीन लँड करपाक इतली म्हणजे न्ही कोमुनिदाद ऑफ नेरुला कडेन 10,000 स्क्वेअर मिटर खूब पोन्नो प्रोजेक्ट. तो प्रोजेक्टाक जवळ जवळ 10 वर्सां जालीं आतांचो न्ही. हय सो ताका लागून 10,000 स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी घेतलेलो आसा. सो थंयच्यान एक्चुली तो थंयच्यान हे आनी लँडींग फक्त हांगा. सो असो तो प्रोजेक्ट. So, but what is the issue of that for not happening this project? I don't know. They have financial crunches are कितें आसा. I am not aware of that. एक आता 10 वर्सां एक प्रोजेक्ट करपाक लागता एटलीस्ट एक जाता तरी म्हणप नाल्यार रिजेक्ट तरी करप पूण होल्डार करप ना. होल्डार आतां हें बजेटान जर प्रोविजन आसा कितें आसा जाल्यार कळटलें आमकां. प्रायवेट कंपनीक बी दिवपाचें. बट यू सपोर्ट. आय हॅव नो आयडिया कितें आसा. PPP आसा काय गव्हर्मेंट आसा काय कितें आसा. आय हॅव नो आयडिया. बट डोंट यू थिंक एज एन लोकल MLA बाबा कितें करता तेन्ना पयलें तुमकां कॉन्फिडन्स घेवपाक जाय. ना जालो जाल्यार जातलोच. तुका कॉन्फिडन्स ना हांव सांगता तुमकां की हांवें जेन्ना सांगलें 10 वर्सां एका जालीं वर्सां पयलींचो प्रोजेक्ट जेन्ना हो जाल्लो तेन्ना निलेश काब्राल म्हाजे दिसता GTDC चेअरमॅन आशिल्लो आनी तेन्ना सगळे आमची मिटिंग्स बीन जाल्ल्यो आनी तेन्ना आमकां एक्सप्लेन केल्लें बिकॉज आय वॉज सरपंच एट दॅट टायम. सो कसो येतलो कितें येतलो खंय लँड जातलो. सो ऑफकोर्स तो जर कजिनोक जावं आनी मिसयूज जावपाचो आसा जाल्यार वी वील ऑब्वियसली ऑब्जेक्ट. बिकॉज हांव फक्त सांगता कित्याक तो प्लॅनिंग तेन्ना कितें केल्लेलो तो आय एम अवेर ऑफ दॅट प्लॅन्स. सो ताका लागून हांव सांगता की असो प्रोजेक्ट आसा म्हणून तो. बऱ्या खातीर जाता जाल्यार तूं हां वायटा खातीर 100% न्ही. हय सो आनी कित्याक तो मिसयूज जावपाचो आसा कजिनोक जाल्यार हांव कसो कजिनोक मिसयूज जाता जावंक शकता तें म्हाका अजून कळना. पूण तसो जालो कितें मिसयूज जाल्यार आय एम वी वील ऑब्जेक्ट. थँक्यू.